गोंय आज 39 वर्सां भितर सरता. म्हळ्यार 1987 जाल्लें स्टेटहूड आज आमी गोवा स्टेटहूड डे म्हळ्यार घटकराज दीस मनयतात. ह्या दिसा खातीर हांव सगळ्या गोंयकारांक परबी दिता आनी मागता की हें फक्त सेलिब्रेशन न्ही. आमी आमचो इतिहास याद करपाची गरज आसा. आमी 450 वर्सां पुर्तुगेजाच्या अंडर उरले. 1961 आमी लिबरेट जाले. आमचो देश 1947 इंडिपेंडंट जालो. आमी 1987 घटकराज ओगीच जालो ना. कोंकणी मायभास करची म्हणून एक एजुकेशन करचें पडलें. ताजे पयलीं गोंय व्हरून महाराष्ट्रान विलीनीकरण करूंक सोदताले. ते 1967 एक ऐतिहासीक जनमत कौल म्हणून जालो. म्हळ्यार हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल, तो ओन्ली रिफरंडम इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री. तो लोकांनी मत मारून सरकाराक नाका आसतना गोंयची आमची अस्मिताय आमी राखली. आनी हें सगळें जें कितें आमी लढो उबारलेलो तो आज धोक्यान आसा. आज गोंय तें गोंय उरूंक ना. गोंयचो पर्यावरण काबार जालां. गोंयांत गोंयकाराक व्हॅल्यू ना. म्हणटकर गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण राखपा खातीर एक नवो कॉल फॉर एक्शन आमी एक संकल्प करपाची गरज आसा. नवे भशेन आमी एक लढो उबारपाची गरज आसा. ही जागृताय जावपाक जाय आनी आयच्या दिसा आमी गोंय फ्युचर रेडी करपा खातीर आनी टू मेक गोवा गोवा अगेन आमी सगळ्यांनी एकवटान हो नवो संकल्प करपाची गरज आसा.